बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इश्टानो, तुमकां सुमेस्तांक कार्मेलीत याजकांचे नावे मोगाचो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सद्या काळाच्या दुसऱ्या वर्साचो 31वो आयतार, 31st संडे. आज आमी दुसऱ्या वाचपाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप, अध्याय 7, वळी 20 आनी 3 तावन 20 आनी 8 पर्यंत. भाव भयणीनो, आदल्या करारांत साबार याजकांची गरज आसली, कित्याक ते मोरताले देखून आपले याजकपण फुडें व्हरूंक एक एकल्याक जायनातलें. पूण जेजूचे याजकपण शाश्वीत बाळटा, कित्याक तो सासनाक जियेता. तशें आसतना आपणा मरिफात देवाक लागीं सरतेल्यांक सर्व काळी तारण दिवंक तो शकता, कारण तांचे खातीर देवा लागीं विनंती करूंक तो ससनाक जियेता. असल्या एका श्रेष्ठ याजकाची आमकां गरज आसली. तो पवित्र, निर्दोशी, निष्कळंक आनी पातक्यांतावन वेगळो केल्लो आनी आकाशा प्रास उंच उबारलो. आदल्या श्रेष्ठ याजका बरी पयलें आपल्या पातका खातीर आनी उपरांत लोकाच्या पातकां खातीर सदांनीत बलिदानां भेटोवची ताका गरज ना. आपणाकच ओपून दिवन हें बलिदान ताणें एकच फावटी केलें. नियमशास्त्र अस्कत मनशांक श्रेष्ठ याजक नेमता, पूण नियमशास्त्र उपरांत दिल्लें सोपताचें उतर सासनाक संपूर्ण केल्ल्या पुताक नेमता. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भयणीनो, आयचें हें वाचप समजोचें जाल्यार हें पत्र कोणाक बरयल्लें म्हूण आमी समजोचें. जो कोण जुदेव धर्मांतल्यान क्रिस्तांव धर्माक कन्वर्टर जाल्लो, तांकां हें पत्र बरयल्लें. जो कोण जुदेव धर्मांतल्यान क्रिस्तांव धर्माक कन्वर्टर जाल्लो, पळय, जेजू एक जुदेव, पूण ताणें एक नवी जिणेरीत सुरू केली. आनी अशें जो कोण जुदेव आसोन जेजून शिकयलेल्या नव्या वाटेक आयले, ते क्रिस्तांव जाले. आनी अशें आयिल्ल्या लोकांक उद्देशून सान पावलान हें पत्र बरयलेलें. Those who had converted from Judaism to Christianity. आता एकलो आनी एका धर्माक कन्वर्टर जाल्ले जाल्यार कितें जाता? ताच्या आदल्या धर्माच्यो रिती रिवाज्यो ताचे थंय जिवाळ आसतात. तशेंच घडलें. नव्यान क्रिस्तांव धर्माक सेरवल्ल्या ह्या जुदेवांतय तांच्या आदल्या धर्माच्यो रिती रिवाज्यो बारीच बोळादीक जावन आसल्यो, मात्र न्ही परत्यान त्यो रिती रिवाजी आदारूंक तांकां ओडणी येताली.
आता चिंत्या एकलो हिंदू धर्माचो क्रिस्तांव धर्माक सर्वता जाल्यार तांच्या देवळांत करची पुजेची रीत वा ताणी मागची रीत हें सकड करूंक ताका ओडणी येता. तशेंच ह्या जुदेवांकी जाल्लें. तांच्या जेरुजलेमाच्या देवळांत लांब मागण्याची रीत आसतली. बलिदानां भेटयताले. तांचे याजक बारीच रंगाळ मुस्तायकी न्हेसताले. थंयसर दुंप भेटयताले. वाजंत्रां आसलीं. ताचे सांगाता कंतारां किर्तनां आसलीं. हें सकड तांकां क्रिस्तांव धर्माक सरवल्ल्या उपरांत करूंक एक ओडणी येताली. आतां हर एकलो असल्यो संगती आदारूंक कुशी व्हरता. न्हय मात्र ते जुदेव आमी जाल्यार कुशी व्हरता. पळया, एक पुणशेत आसा म्हूण चिंत्या. एका सांताचें पुणशेत आसा आनी भायर एक ग्रोट्टो आसता त्या सांताचो. पूण भितर साक्रामेंताचें आराधन जावन आसता. लोक सड्ड खंय आसता? सांताच्या इमाचे मुखार. हांवें अशें पळयलां की मिसा वेळार पवित्र येवकरिस्त सेवल्ले तक्षण इमाजे लागीं वचून मागचें. काळजांत आयिल्ल्या जेजू लागीं मागोवंक जाता जायना. आमकांय बलिदानां पेटोवचीं, वाती पेटोवच्यो, मागीर पुलां व्हरचीं, मागीर व्हडल्यान बोव मारून गावचें, हें सकड भारी बरें जाता. कितें म्हळ्यार अशें करचे मुखांत्र देवाक हांवें कांय तरी दिलां. देवाच्या इमाजीक पुलां घालचे मुखांत्र, दुंब पेटोवचे मुखांत्र, वाती पेटोवचे मुखांत्र हांवें कांय तरी केलां म्हणसो अनुभव म्हाका जाता. त्या बदलाक दिंबी घालून हात जोडून मागल्यार तितली तृप्ती जायना. कित्याक थंय हांवें कांय दिवना. हांगासर जाल्यार पुलां दिल्यांत, वाती पेटयल्यात, वा तीन बोवाडो काडला. पळया, कॉन्क्रीट कितेंय दिलां. आनी मात्र न्ही, आनी एक चिंतापी अशें आसा की आमी अशें दिल्ले वरवीं देवाकी खुशी जाता म्हणून. हांवें कांय पयशे घाल्लेंच, वाती पेटयल्लेंच, वा इमाजीक एक वस्तूर शिवयल्लेंच, मोरयेक एक कापड दिल्लेंच, तांकां खुशी जाता. म्हाका मोतीक समाधान तृप्ती मेळटा मात्र न्ही, देवाकी खुशी जाता म्हणून आमी चिंता. आनी त्या देखून भायल्या संगतींक आमी चड गमन दिता. आल्मांचो दीस आमी आचरण केलो न्ही. आमच्या सरिल्ल्या भावांच्या आनी भयणींच्या फोंडासरशीं गेले हांव. थंयसर वाती पेटयल्यो, थंयसर आमी पुलां अर्पिलीं. पूण पुलां अर्पिनासतना, वाती पेटयनासतना आमी फोंडा लागीं वचून मागलें जाल्यार एका रितीची तृप्ती आसता की? खंडीत ना. खंडीत ना. पळया कशें भायल्या आचरणाद्वारे आमच्या मोतीक आमीच तृप्ती आनी संतोष हाडटा गे म्हूण. तशेंच आमच्या आत्मीक आनी धार्मीक संगतींनी जाता. धार्मीक संगतींनी जाता. आनी त्या देखून ह्या मनशांच्या म्हणजे जुदेव धर्मांतावन क्रिस्तांव धर्माक आयिल्ल्या लोकांच्या मोतींत आसली असली चिंतनां काडून उडोवच्याक आनी तांकां खरी भक्त, खरें आराधन म्हळ्यार कितें म्हूण शिकोवच्या उद्देशान ह्या पत्राच्या बरयणारान हें पत्र बरयल्लें जावन आसा. आनी तो म्हणटा,
जेजूचे याजकपण उरल्या सकड याजकाच्या की श्रेष्ठ जावन आसा. कशें तो बारीक सापूर बायन विवर्सिता पळया. आदल्या करारांत साबार याजकांची गरज आसली पळया. जुदेव धर्मांत जायत्या याजकांची गरज आसली. कित्याक गरज आसली? ते मरताले. त्या देखून एकल्याचे याजकपण आनी एकल्यान मुखारसून वरच्याक गरज आसली. पूण हांगासर म्हणटा नव्या तेस्तामेंतांत जेजू श्रेष्ठ याजक आनी थंयसर आनी एकल्यान येवन याजक जायचे म्हणना. कित्याक जेजू मरोना. बरयणार म्हणटा जेजूचे याजकपण शाश्वीत बाळटा. कित्याक तो सासनाक जियेता. पळया जेजूचे याजकपण उरिल्ल्या याजकांच्या की कशें श्रेष्ठ. पोरण्या तेस्तामेंताच्या याजकपणाच्या की कशें श्रेष्ठ. थंयसर जायते याजक आसले. कित्याक म्हळ्यार एकलो मरतना आनी एकल्यान कंटिन्यू करचें आसलें. पूण हांगासर बरयणार म्हणटा जेजू मरना तो सासनाक याजक. दुसऱ्यान म्हणटा पळया थंयच्या याजकाचें प्रत्येक काम काल आसलें. लोकांची बलिदानां घेवची आनी देवाक अर्पुची आनी लोकां खातीर मागचें. बरयणार म्हणटा त्या याजकांनी लोकां खातीर बलिदानां भेटोवची मात्र न्ही, तांचेच खातीर बलिदानां भेटयची आसली. कित्याक लोकां बरीच तेय पातकी. लोकाच्या पातकाच्या पारीकपणा खातीर तांणी बलिदान भेटयचें आसलें मात्र न्ही, तांणी तांचे खातीरच भेटयचें आसलें. कित्याक म्हळ्यार तेय पातकी जावन आसले. पूण हांगासर नव्या तेस्तामेंतांत जेजू निर्दोशी देखून ताचे थंय कसलेंच पातक नातलें देखून ताणें लोकां खातीर मात्र तें एकच फावटी बलिदान भेटयलां. ताचे खातीर ताणें बलिदान भेटयचें म्हणून नातलें. पळया कशें जेजूचें बलिदान उरिल्ल्या बलिदानाच्या की श्रेष्ठ जावन आसा म्हणून. आनी आख्रेक मोगाळ भोवून न्ही बणिनो थंयसर पोरण्या तेस्तामेंताचे याजक जावं पुरो पाड्यांक जावं पुरो बोकऱ्यांक बलिदानां अर्पिताले. मन जातीची बलिदानां अर्पिताले. पूण हांगासर जेजू श्रेष्ठ याजक कितें करता? खंयच्याय मन जातींक तो बलिदान भेटयना, बगार आपणाकच तो बलिदान भेटयता. आपणाकच बलिदानां भेटयता. आनी थंयसर ते याजक बलिदान भेटयताले आनी तांणी परत्यान भेटयचें आसलें. ह्या वर्सा भेटयलेलें परतून आनी एका वर्साय भेटयचें आसलें. कित्याक? त्या मन जातींक सर्गीचें राज जोडून दिवंक शाती नातल्ली. हर एका वर्सा म्हणलें बरी ते येवन बलिदानां भेटयताले, पातकांचे बोगसाने मागून घेताले. कित्याक म्हळ्यार त्या बलिदानांक सासणीक इनाम जोडून दिवची शाती नातल्ली. त्या देखून ते परत्यान भेटयताले. पूण हांगासर जेजून एकच फावटी बलिदान भेटयलां आनी तें बलिदान श्रेष्ठ जावन आसा. कित्याक त्या बलिदानाक मात्र सासणाचें सूख जोडून दिवची शाती आनी सकत आसा. पुढे मुखार भोवून न्ही भयणीनो कसलो एक श्रेष्ठ याजक आमकां मेळ्ळा. जेजू जावन आसा आमचो श्रेष्ठ याजक. आनी असल्या याजकपणांत आमकां हर एकल्याक ताणें भाग दिला. त्या देखून असल्या जेजू आमच्या श्रेष्ठ याजक खातीर आमी अर्गां दिवया
आपणाचेच जिवाचें बलिदान अर्पून ताणें आमकां जिवीत दिलां आनी आमी ताचे भशेन निर्दोशी जावचे मुखांत्र हेरां खातीर आमचे स्वार्थ त्याग करचे मुखांत्र आयच्या पयल्या वाचपांत आनी वांजलांत आमी मोगाच्या मंदमता विशीं आयकता. देवाचो मोग कर तशें तुज्या पेल्याचो मोग कर आनी खंडी जावन देवाचो आनी पेल्याचो मोग करीचे जाल्यार आमकां आमीच मोडूंक आसा. आनी अशें मोडचे मुखांत्र आमच्या स्वार्थाचें, आमच्या हग्याचें, आमच्या जिद्दाचें, आमच्या फारीकपणाचें बलिदान अर्पूचे मुखांत्र आमी जेजू मुखार निर्दोशी जावंक साध्य आसा. असलें भाग आमी सुमेस्तां मागून घेवया. भवन आनी भणीनो, आयचो कीर्तनगार ताच्या जिवितांत देवाचें स्थान कितें, देव आसल्यार कितें जाता, देव ना तर कितें जाता म्हणून स्पश्ट सांगता. तो म्हणटा, देवा तुमच म्हजें बोळ, तुमच म्हजें खडाप, तुमच म्हजें ढाल, तुमच म्हजें स्वरक्षणाचें शिंग. थोड्या मनजातींक तांचें शिंगच तांचें बोळ न्ही गे. त्या मुखांत्र तांचें स्वरक्षण ती करतात. अशें हांगा कीर्तनगार म्हणटा की देवा विणें म्हाका जिवीत ना, म्हाका साल्वासांव ना, म्हाका रक्षण ना. तर देवाचेर कीर्तनगाराक आसुल्लो तो बरवसो आनी भावार्थ आमकांय आसो आनी हो भावार्थ जिवाळ करून आतां हें कीर्तन आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्परा, हांव तुजो मोग करतां, तूंच म्हजें बळ. सर्वेस्परा, हांव तुजो मोग करतां, तूंच म्हजें बळ. हांव तुजो मोग करतां सर्वेस्परा, तूंच म्हजें बळ. सर्वेस्परूच म्हजें कडाप, म्हजें बुरूस आनी म्हजो सडबंदार. सर्वेस्परा, हांव तुजो मोग करतां, तूंच म्हजें बळ. म्हजो देवूच हांवें आसरो सोदून वेचें कडाप. तोच म्हजें ढाल, म्हज्या स्वरक्षणाचें शिंग आनी म्हजे भद्रतेचें कोटें. ताका जावं मान महिमा, कित्याक हांव ताका उलो मारिना फुडें. म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता. सर्वेस्परा, हांव तुजो मोग करतां, तूंच म्हजें बळ. सर्वेस्परूच म्हजें कडाप, तो सदैव जावं. म्हाका तारण दितेल्या देवाक महिमा जावं. आपणे विंचलेल्या रायाक व्हड जैत तो दिता. आपणे माकलेल्या राजाक तीर मोगान सांबाळटा. सर्वेस्परा, हांव तुजो मोग करतां, तूंच म्हजें बळ. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भवन आनी भणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ऑल्विन क्रास्ता भद्रावती शिमोगता जल्म दिसाची सुभाशय, देवाच्या आशीर्वादां तुजेर तशेंच आज बर्थडे संभ्रमच्या हर एकल्याचेर आसूं. त्या सांगता देवादीन विक्टोरिया शांती मोंतेरो दुबाय तावन हिका सर्वेस्पर देव सासनीक विशीं फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक बरो आयतार हांव मागतां. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.